भाग्यवन कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मोरयेक बरी खबर हाडली आनी पवित्र आत्म्या वरवीं ती गर्भेस जाली. नमान मोरये कुरपेन बदलले सोमी देव तुजे सांगात हा स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे मुझे थंय जाव. नमान मोरये कुरपेन बदलले सोमी देव तुजे सांगात हा स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आनी देवाचो पूत मनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो. नमान मोरये कुरपेन बदलले सोमी देव तुजी सांगात हा स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवंती देवाची माये आंबा पासोत विनंती कर क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावचे खातीर प्रार्थुया. ही सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्ल्या वरवीं तुज्या पुतान क्रिस्तान मनशापण घेतले आमी जाणा जाल्या ताज्या कश्टान आनी क्रुसा वरवीं जिवंतपणाच्या आनंदाक आमी पावशे. तुजी कृपा आमच्या अंतस्करणांनी वोत म्हूण आमी मागताव त्याच क्रिस्तांच्या सोम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदा सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदा सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदा सर्वदा आमेन. देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीच्या दयेन म्हाका दिलाय तुज्या तबेन म्हजी मोत उजवाडाय म्हाका राख सांबाळ आनी चलय आमेन. सकाळीच्या वेळार उतार देवाचे आमकां जण एकल्यांक अशें म्हणटा किर्तनान 22:5 बघाचे न्हू देवाचे उतार हर एक सकाळी आमी आयकत आसतना तेच उतार आमकां आदार दिता, तेच उतार आमकां बळ दिता, तेच उतार आमकां सकत दिता. त्याच उतरां मरिफातच आयचो दीस आमकां चलोवंक एक धैर्य बळ घटाय आमकां मेळटा आसा. त्या खातीर हे सकाळीचो उतार आमकां अशें म्हणटा आमी विसरोंक फुरो देव आमकां विसरना कित्याक ताची नदर ताणें आमचेर लायलेली आसा. एक हांतुरणार आसल्या एक भाव भयणीची एक ल्हानशी टेस्टमनी अशी आसा. तिचे तूं म्हणा लागले की ब्रदर म्हजी मम्मी सदां 5:30 तुमचे मागणे आयकता. ती पिडेन आसा आनी तिच्या पांय गँग्रीन्स जाला आनी पांय तिचो कुस्तो इल्लो कट केला. हर एक दीस तिका वखदां घेवंक आसा. परच्या दिसा हांव म्हज्या कामा खातीर भायर गेल्ल्या वेळार ती वखदां घेवंक सकाळी विसरली आनी मागणे आयकली, ब्रेकफास्ट केली आनी थंयसर न्हिदली ती. आनी ती म्हणटा कोणें थापडले तिका, कोणें थापडले आनी म्हणा लागले की प्रत्येक तरां पळय तुजी वखदां हांगा आसा, तुवें वखदां घेवं नये, वखदां हांगा आसात, वखदां घेवं नये. कित्याक ती सकाळची वखदां मिस करूंक ना, ती घेवंकच जाय. ही सगळी उठून पळय लागली कोणच ना. कोणें तिच्या नांवान आपयले लुइसा तुजी वखदां हांगा आसा ती घे. आनी ती उठोवन वखदां पळयतना वखदां थंय आसात. कोणीय ते उठोना, कोणी तिच्या भोंवतणी ना. आनी ती म्हणटा म्हज्या सोम्यान म्हाका जागयले, म्हज्या सोम्यान म्हाका उठयले. मोगाचे न्हू ही वखदाचे घडीच जावंक फुरो. हे वखद सदां घेता ती. त्या दीस ती विसरली कित्याक तूं तिच्या कामा खातीर भायर गेले, अर्जंट काम आसलें भायर गेले आनी तुवें वेतना सगळें मम्मी ही तुजी वखदां सकाळीची, ही दनपाराची, ही सांज सगळें कर दवर आनी कितें कोणाक सांगून ती गेला. आनी
ती मागणी आयकली, ब्रेकफास्ट केली आणि परतून थंयच न्हिदली, विसरली. थापून लुइजा तुझी वखदां तुवें घेवन आय, उठ तुझी वखदां घे. पळय आमच्या मोगाचे न्हू, आमचो सोमी आमचो इश्ट न्ही गी, आमचो सोमी आमच्या आदाराक आसा. आनी बायबलान किती वर्स म्हणटा गे, हांव तुज्या आदाराक आसा, हांव तुज्या उजव्या हातान धरता, हांवें तुका पटलून धरला, हांवें तुका वेंगून धरला. हे आयकोवचे मात्र न्ही, आमच्या जिवितांत आमी एक्सपिरियन्स करीचे, आमी अनुभव करीचे, आमी ते सखत अनुभव करीचे. ओन्ली जेजू हांव तुजो मोग करता, जेजू न्ही म्हज्या मोगाचे न्हू, ह्या जेजूचेर आज तूं नदर लायताय, नदर लायताय. तुजें जिवीत जे परिवर्तनाचें जाता. म्हाका उडास आसा, गेल्या त्या हप्त्यात सगळो हप्तो आमी सुटकेचे आराधान दवरले. तातूंत एका भावान दिल्ली टेस्टमनी अशी आसा की सुमार 2 वर्सां 8 म्हयने खंयच्या बिझनेसाक हात घालता म्हणजे जायनातलें. पार्क हांव दुसरो ट्राय करता, जायनातलें. कितेंय करता जायनातलें. लँड लिंक करतालो तेय जायनातलें. ब्रदर, त्याच विका 2 लँड लिंक हांवें हात घाले, तेतूंत विन जालो मात्र न्ही, तातूंत सक्सेस जालो. म्हज्या मोगाचे न्हू, हे आमी हक्कान आनी धैर्यान म्हणूंक जाय. म्हजो सोमी म्हज्या पक्षाक आसा. कोण म्हणटा? साम पाऊल रोमन्स चॅप्टर 8:31 म्हणटा की देव म्हज्या पक्षाक आसा. ह्या सकाळच्या म्हणूंक जाय, देव म्हज्या पक्षाक आसा. देव तुज्या पक्षाक आसा जाल्यार देवसर तुज्या पक्षाक तुवें दवरूंक नसो, देवसर तुज्या पक्षाक तुवें दवरूंक नसो. देव तुज्या पक्षान रावून तुजें तें फायट कर, तुज्या जिवितांत काम करचें जाल्यार अनेक वस्तू, दुबाव, राग, द्वेष, झगडे, मसोर, बेबद्यापण, अनिष्कारपण, 2 वटेन चलचे, ह्या बॉम्ब्या पुसा ह्या वटेतून आमी कट आउट करूंक जाय. तेन्ना हक्कार जावंक जाय देवसरा, देव म्हज्या पक्षाक आसा, देव म्हज्या पक्षाक आसा. हक्क आसा, तुका पावर आनी ऑथॉरिटी आसा. जेरेमिया चॅप्टर 1:10 तुका पदवी आसा, पदवी आसा. देवान सब पदवी तुज्या हातान दिला. आज तूं एक मागलोलो, तूं एक मागलोलो, कित्याक तुज्या आवयच्या गर्भांत तुका रसच्या आदी त्या देवाक तुज्या विशयान कळीत आसा. साम 139 वर्ड ऑफ गॉड एकडी पळया. कीर्तन 130:9 एकडी उतार आमकां अशें म्हणटा. साम 139:1 उतार अशें म्हणटा की सर्वेस्परा तुवें म्हजी परीक्षा तुवें म्हजी परीक्षा केलाय आनी तूं म्हाका वळखताय, आनी तूं म्हाका वळखताय, तूं म्हाका वळखताय. आज शर्पिन जेजू तुका वळखता आसा. आज लुइसा जेजू तुका वळखता आसा. त्या खातीर वखदां गेला तर लुइसा थापण म्हणा लागलो की लुइसा घे तुजी वखदां, हांव तुका वळखता, हांव तुका वळखता. मॅल्विन हांव तुका वळखता. स्टीवन हांव तुका वळखता. जण एकल्यांक तो तुमी वळखता जाल्यार आमी कितले वळखता म्हज्या मोगाचे न्हू त्या जेजू, कितले वळखता. ह्या संवसाराच्या एडिक्शना बंदकणी बंदपासान आमी सांपडटा आसाव न्ही गी. त्या खातीर ह्या सकाळीच्या वेळा जण एकली उसारी आमी साम 69:14 साम 69:14 सगळे म्हणया. चिखलांतलो म्हाका निवार, चिखलांतलो म्हाका निवार, चिखलांतलो म्हाका निवार, चिखलांतलो म्हाका ना निवार. तर हांव तंतू रोमतलो, ना तर हांव तांतू रोमतलो, ना तर हांव तंतू रोमतलो. ना तर हांव तांतू रोमतलो. म्हज्या दुस्मनाच्या हातांतलो, म्हज्या दुस्मनाच्या हातांतलो, म्हज्या दुस्मनाच्या हातांतलो म्हज्या दुस्मनाच्या हातांतलो. म्हाका वाटय, म्हाका वाटय, म्हाका वाटय. म्हाका वाटय. गूढ उदकांतलो, गूढ उदकांतलो म्हाका निवार, म्हाका निवार. गूढ उदकांतलो गूढ उदकांतलो म्हाका निवार. म्हाका निवार. लारांनी म्हाका बुडोवंक दिवं नाका, लारांनी म्हाका बुडोवंक दिवं नाका, लारांनी म्हाका बुडोवंक दिवं नाका. लारांनी म्हाका बुडोवंक दिवं नाका. गुडायेन म्हाका गिळूंक दिवं नाका, गुडायेन म्हाका गिळूंक दिवं नाका, गुडायेन म्हाका गिळूंक दिवं नाका. गुडायेन म्हाका गिळूंक दिवं नाका. पाताळ
पाताळान मुजेर पाताळान मुजेर आपले तोंड धापूंक दिव नाका आपले तोंड धापूंक दिव नाका म्हाका जाप दी सर्वेस्परा म्हाका जाप दी सर्वेस्परा म्हाका जाप दी सर्वेस्परा म्हाका जाप दी म्हाका सर्वेस्परा जाप दी सर्वेस्परा म्हाका जाप दी सर्वेस्परा कित्याक उदार तुझी दया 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 कित्याक उदार तुझी तुझ्या दया ओढ काकुळतीन तुझे ओढ काकुळतीन म्हजे तुझी नदर घाल मुझे तुझी नजर घाल तुझ्या ओढ काकुळतीन तुझे ओढ काकुळतीन तुझ्या ओढ काकुळतीन तुझे ओढ सगळे काकुळतीन देवाचे उतार सकाळीच्या वेळार तुका आदार दिवचे उतार तू भायर भितर वता आसतना ऍक्सिडेंट जाता अवघड जाता अनाहुत जाता सगळे अडकळ जाता राखून व्हरचे उतार आज तुझे इंटरव्यू आसा तुका राखून व्हरचे उतार आज तू इल्लीगल आसाय जावं पुरो पारगांवांत इमिग्रेशनाच्या भिरांतीन आसाय जावं पुरो थोडे दीस काम करूंक जाय तुजी गरज आसा ह्या वेळार देवाचे उतारस तुका राखून व्हरू दी तुवें जोडले पयशे आज निर्फळ जायनाशे आज देव तुका राखून व्हरू दी आज जावं पुरो विशेष रितीन मागता आसतना आमी आज सकाळीच्या वेळार जावं पुरो आज तुजी इंटरव्यू आसा मेडिकल टेस्ट आसा खंयचो रिपोर्ट येवचेर आसा हे सगळे सोमेचे समर्पित कर म्हणया तुझ्या ओढ काकुळतीन तुझे ओढ काकुळतीन तुझ्या ओढ काकुळतीन तुझे ओढ काकुळतीन म्हजेर तुजी नदर घाल मुझे तुझी नजर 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 तुझ्या साकराक तुझ्या साकराक तुझे मुखामोळ लिपय नाका तुझे मुखामोळ लिपय नाका तुझ्या साकराक तुझ्या साकराक तुझे मुखामोळ लिपय नाका तुझे मुखामोळ लिपय तुझ्या नाका साकराक तुझ्या साकराक तुझे मुखामोळ लिपय नाका तुझे मुखामोळ लिपय तुझे नाका मुखामोळ लिपय नाका तुझे मुखामोळ तुझे लिपय मुखामोळ नाका लिपय नाका तुझे मुखामोळ हांव लिपय नाका अकंतांत आसा हांव अकंतांत हांव आसा अकंतांत आसा हांव अकंतांत हांव आसा अकंतांत आसा हांव हांव अकंतांत अकंतांत हांव आसा अकंतांत वेगीस आसा म्हाका जाप दी वेगीस म्हाका वेगीस म्हाका जाप दी वेगीस म्हाका वेगीस म्हाका जाप दी वेगीस म्हाका वेगीस म्हाका जाप दी वेगीस म्हाका म्हाका लागी सर म्हाका लागी सर म्हाका निवार म्हाका निवार म्हाका निवार म्हाका निवार म्हज्या दुस्मनाच्या हातांतलो म्हाका सोडय म्हज्या दुस्मनाच्या हातांतलो म्हाका सोडय म्हज्या दुस्मनाच्या म्हज्या दुस्मनाच्या म्हज्या दुस्मनाच्या म्हज्या दुस्मनाच्या हातांतलो म्हाका सोडय हातांतलो म्हाका सोडय सोम्या जेजू सोम्या जेजू तुझे भाग्यवंत रगत तुझे भाग्यवंत रगत ह्या वेळार म्हज्या अज्ञाचेर चिन्नाचेर कुडीचेर कुडीच्या विश्वाचेर म्हज्या घोवाचेर म्हज्या बायलेचेर म्हज्या आवयचेर म्हज्या बापायचेर म्हज्या भावाचेर म्हज्या भयणीचेर म्हज्या भुरग्याचेर हांव मागून घेता हांव मागून घेता हांव भायर भितर वता आसतना हांव भायर भितर वता आसतना जेजूचे रगत जेजूचे रगत म्हाका निवारो दे सगळ्या म्हज्या वावराचेर हांवें हाता गेल्या कामाचेर म्हज्या फुडाराचेर जेजूचे भोव भाग्यवंत अमोलीक रगत जेजूचे भोव भाग्यवंत अमोलीक वळण दे वळण दे वळण दे नाझरेत जेजूच्या नांवान नाझरेत जेजूच्या नावान नाझरेत जेजूच्या नांवान नाझरेत जेजूच्या जेजू सडवंतराच्या नांवान जेजू सर्वोच्चच्या नावान भाग्यवंत कुर्साच्या पदव्यान भाग्यवंत कुर्साच्या हांव पदव्यान देवसरा फरमायता हांव देवसरा फरमायता काळोखाच्या पदव्या फरमायता काळोखाच्या पदवे वायट सत्य फरमायता वाईट सत्य फरमायता जेजू नाझरेतच्या नांवान जेजू नाझरेतच्या हे नावान सगळे सगत ही सगळी सगळी म्हज्या लागीं ह्या न जावं दी मुझे लगी या ना म्हज्या लागीं ह्या न जावं दी मुझे लगी या ना म्हज्या लागीं ह्या न जावं दी मुझे लगी या ना हालेलुया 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 बघायचे न्हू अपुरबायन उतार वाचले हुकूम घाला मागलात एवरीडे पावर आनी अथॉरिटी तुमकां आसा म्हणचे न्ही म्हाका बी दिसता कितें जाता गे कितें जाता गे ना सगळें देव करता हे भरवसो तुजेर आज आसूंक जाय हर एक दीस म्हणूंक जाय म्हजे कुडी भिये नाका म्हजी चिंता न्हू भिये नाका सोडा
देव आमच्या पक्षान आसा, देव आमच्या पक्षान. ताणे कूड कावच येता. तुजो आत्मो बळवंत आसूंक जाय, बळवंत आत्म्यान म्हणूंक जाय, आत्म्यान म्हणूंक जाय कुडी भिया नाका, कुडी कॅन्सर आसा भिया नाका, भिया नाका. म्हज्या आत्म्यान जेजू आसा, जेजू आसा. आज घेवया उतार वापरबायेचे एक व्हिडिओ पळयताला तुमी. आज जसे इस्रायल परसा इजिप्तान भायर येता आसतना, इजिप्तान भायर येता आसतना मुखार मेळ्ळो दर्यो तुमी आयकला. पाटी फरावेचे सैन, मदे इस्रायल परसा. तरी कोणा पुरपुरले? मोयशे पुरपुर सुरू केले. मोयशे आमकां मोरो घडलाय की जायते पटे आमी पुरपुरता. देवा सकाळी मागणें आयकता, व्हिडिओ पळयता, वर्ड ऑफ गॉड रिपीट करता. खंय कित्याक कित्याक दनपरां मागता, दिमिगान मागता, उपास करता. मगाचे आज देवाची मांडोळ कितें तरी तुजी डिफरंट आसा, डिफरंट. हांव फाटी 4.5 वर्सां हांव लोकांची टेस्टिमनी आयकता आसा. म्हजें उतार न्ही, आराधनांत कितें दोळांत ती तुका मागल्या वेळार तांची वाट उक्ती जावनात. 2, 3, 4, 5 म्हयने वाट उक्ती जावनात जाल्यार अनेक पटी वाट उक्ती जाली. ती तांची जिविता ते मांडावळेची वाट. देव पक्षपाती नाहीच नाही. कितेंय सांगा, देव पक्षपाती नाही. नाही एकला बंगलो दिता, अनेकला नळ्याच्या घर दिता नाही. म्हज्या मोगाचें ताच्या ओन टायमार आमी केदाळरी म्हणल्या जायते म्हण एक टेस्टिमनी म्हणला. ह्या बॉम्बेंत एक गटाराच्या सायडीर झोपड्यांत एक आवय 2 भुरगीं वस्ती केन्ना नासली. बापाय मरण पावलो. बट एक कुटाम एक मागण्याचे भक्तीपणाचे. ही आवय कितें करताली? बंगल्यान घराघरांनी काम करून ह्या भुरग्यांक बरें शिकाप दिले. जेन्ना पावसाळ्या दिसांत गटार भरल्या वेळार ते उदक सगळें ते घरा भितर आसतलें. खाटयेर रावून 2 दीस तांणी काडला. खाटयेर रावून एक खाटयेर रावून 2 दीस तांणी काडला. खाटी घाले, लोकडाची खाटी, ती लोकडाची खाटी. म्हज्या मचीन सुमार वर्सां पयले ताबूर हे तरणाटे म्हाका मेळ्ळे. आनी केदाळे मेळटाले हांव मागण्याचे वळखीर आनी मेळून आसता. म्हज्या मोगाचे हे तरणाटे सुमार दिसा उपरांत तांणी एका तरणाट्यान तेज्या भावान, निमाण्या भावान व्हडलो परगांवांत पावलो. निमाण्यान टेस्टिमनी दिली अशी आसली की ब्रदर आमी त्या वर्सा तुका मेळटा आसतना आमचे कॉलेज मुक्त जाल्ली, मात्र कश्टांनी सगळी तेंची स्टोरी तांणी सांगली. कश्टांनी आमी जिवितान वयर येयल्या, दुकां गळोन आसल्या, आनी ल्हानशे झोपड्यांत आसल्या. पावस येयल्यान आमकां न्हीद पडना. एक त्यो जाळार यो, मच्छर जाळार यो, आनी उदक गटाराचे वयर येता. टॉयलेट म्युनिसिपालिटी टॉयलेट वचायचे. कश्टाची जिवीत. आमच्या मम्मीन घराघरान दुसऱ्यांची आयदनां घासून तिने कश्टांनी आमकां शिकाप दिले, वाडयले. ह्या ताबोर आश्रमांत आमी कंटिन्यू येता. तुवें आमकां मेळ्ळे जायते वर्सां पयलीं. ब्रदर आमकां देवान एक दूत आमचे लागीं धाडले. देवान आपल्या दुताक आमच्या जिवितांत धाडले. एक दीस एक व्यक्ती आमकां मेळ्ळो आनी आमचे सगळे समस्या म्हणून उलयता आसतना आमी एकामेकाक शेअर करूंक लागल्या. हो तर ह्यो व्यक्ती म्हणूंक लागलो की हांव अमेरिका रावता, तुमच्यान एकल्याक हांव विजा दिता, आनेकला तुमी व्हरा. आनी ताणें म्हज्या मालगाड्या भाव विजा दिली. ब्रदर आज म्हजो व्हडलो भाव अमेरिका पावला, मात्र न्ही त्या एका ग्रेस्त मनशान बऱ्या कंपनीन कामाक त्या म्हज्या भावाक दवरलें. ब्रदर नेक्स्ट मंथांत हांव अमेरिका वता. आज म्हज्या मोगाचें गटाराच्या सायडीर आसता ते कुटाम, कोणूच ना म्हणलें ते कुटाम, हर एकल्यानी हात सोडले ते कुटाम, हरी कोणेय तांकां वयर येवन कोणेय अशे हात दिवंक ना तसले कुटाम. आज 2 जाण भाव आवय अमेरिका सेटल आसा. मात्र न्ही म्हज्या मोगाचें आज देवान ते कितें जाय सगळें देवान तांकां फावो केला. आमी चिंतल्या बरी देव न्हयच न्ही जावं फ्रो आसून झोपड्यांत आसाय, जावं फ्रो तुजी विजा आज येवंक ना. हे तरणाट्याची वळख म्हाका आसली त्या वेळार. त्या मागीर हांव इस्रायल गेलो, म्हजें तांचे कॉन्टेक्ट चुकोवन गेले. सुमार वर्सां आदीं म्हज्या मोगाचें ताजी जिवीत हर एक दीस ती म्हणटाली की आमच्या घरा मम्मीन आमकां 5:30 उठोन मागणें करूंक शिकयलां. आनी सांजेर 1 वर आमकां मागणें करूंक वता आसले.
देव बिरांतीन जियेल्ल्या आमकां देवान सोण घालूंकच ना म्हज्या मोगाचें न्हू तर आमचो देव पक्षपाती न्हय एकल्याक अमेरिका धाड एकल्याक हांगा कुली कामाक दवरचो तसलो देव न्हय जावं फुरो तर दवरला जाल्यारय ताची मांडावळ आनीक वेगळे रितीन आसतली तशेंच म्हज्या मोगाचें न्हू आयच्या वेळार देवाचें उतर आयकुया निर्गमनाच्या पुस्तकांत 21 अशें आमकां उतार म्हणटा की जेन्ना इस्रायल परसां येता आसतना इजिप्ट गांवता जेन्ना ताच्या कश्टाक ताणें हाक बोब मारले देवा आमी कश्टांत आसां आमी मरते आसां फारो आमकां दग दिते आसा आमकां बाचाव कर क्विकली देव म्हणटा की पळया म्हज्या मोगाचें न्हू उतार म्हणटा की हांवें तांचें दळदीरपण पळयलां हांवें तांचे कश्ट पळयलां उतार म्हणटा पळया निर्गमनांत 23:7 एगडी वाचा एक्सोडस चॅप्टर 3:7 वाचा एगडी आणि सर्वेस्परान मुळे हांवें इजिप्तांत म्हज्या लोकांचे म्हज्या एक वळ पळया ते म्हज्या इजिप्तांत लोकांची इस्रायल लोकांची म्हणून ना म्हज्या लोकांची जेन्ना तूं बोब मारताय हाक बोब मारताय दुका गळयताय तो समी म्हणटा म्हजो पूत वो त्या भयणी म्हळ्यार लुइजा उठ तूं वखदां घेवं नये सिंपल कितो मोगाळ आमचो जेजू न्हय गी कितो दयाळ न्हय गी तो कितो काकूदार न्हय गी तर म्हज्या मोगाचें न्हू येदे ते व्हडले कश्ट जिवितांत आयला कित्याक रातान दिसता जाल्यार तूं कनेक्ट जावं राव न्हय म्हज्या मोगाचें न्हू मोयचे इजिप्टा वता आसतना 80 वर्सां प्राय उतार म्हणटा एगडी ते वाचून घेवया एक्सोडस चॅप्टर 7:7 पळया एक्सोडस चॅप्टर 7:7 एगडी वाचया आमी निर्गमनांत 27:7 एगडी वाचया मोइसेन आनी आरोनान सर्वेस्परान फरमायले ते केले मोइसे फारावे कडेन उलोवंक वेताना ताची प्राय मोइसे फारावे लागीं उलोवंक वेता आसतना ताची प्राय मोइसे फारावे लागीं उलोवंक वेता आसतना ताची प्राय 80 ताची प्राय 80 आरोनाची प्राय 83 आरोनाची प्रायज आसा त्या वेळार देव मोइशेक आनी आरोनाक इजिप्ता धाडटे आसा म्हज्या मोगाचें न्हू जायते पळय हांवें म्हणटा इतलीं वर्सां कांय जावना आनी देवान कांय बरें केल्ल्या बरी ना जायते आमचो भावार्थ हाळोवंक देंवचार आमकां जायते एवढी गुंडे ना गी तुवें लायफान कांय केल्लें बरें ना कितें ना कितें घट्ट पिये जेव खा आनी कितें कर देंवचा जायते पळय आमकां बुसला येता म्हज्या मोगाचें न्हू 80 वर्सां प्रायचेर मोइशे धर इजिप्टा धाडला जाल्यार धर म्हज्या मोगाचें न्हू देव नितीदार आनी काकूदार न्हय गी आतां परतून या निर्गमनांत 23:7 एगडी वाचया आमी आनी सर्वेस्परान म्हळें हांवें इजिप्तांत म्हज्या लोकांचे दळदीरपण म्हज्या लोकांचे आज तुजी इंटरव्यू ब्रेस्तरचो दीस आज तुजी काकूत करूंक जेजू आज तुवें नदर लावन आसा म्हज्या मोगाचें न्हू म्हज्या लोकांचे दळदीरपण हांवें पळयलां आमचे जण एकल्याचे दळदीरपण ते कळीत आसा आमचे कश्ट ते कळीत आसा आमचे समस्ये ते कळीत आसा उतार म्हणटा की म्हज्या लोकांचे दळदीरपण हांवें पळयलां तांकां दग दितल्या अधिकाऱ्यां सुटका मेळच्या खातीर तांणी मारली भोग हांवें आयकलां मात्र न्हय तांची दुकां म्हाका कळीत आसा उतार न्हय गी हे उतर इतलें सकत आसा म्हज्या मोगाचें न्हू हे सुतर आयकोन तुमी खंय तर खंय पावल्यात तुमच्या दोळ्यांतले दुखां जेजून पुसून काडला तुमचे कश्टाने परिहार केला तुमच्या अस्कतकाने पयस केला त्या वेळार देव स्वयं मोइशेक त्या सुदान तांकां तिथं भायर काड मुखार येता आसतना मेळटा तांबडो दर्यो आनी इश्टीन फारावेचे व्हडले सैन फॉलो करून येते आसले त्या थळा देव मोइशेक म्हणटा की मोइशे म्हाका कित्याक तूं बोब मारते आसाय तुजी बेतकटी आसा मारत्या उदकाचेर आनी सगळीं परसां सुक्या धरणी वयल्यान पाशार जातली आदल्या पिळगेचेर नदर लाया आदल्या पिळगेक त्या पातयेल्ल्या देवान तांची हाक बोब आयकून ताच्या दोळ्यांतली दुकां पळयल्ल्या देवान दर्यो उक्तो करूं नागी
हे व्हिडिओ वो आपण पळया सत्रान. The Israelites, descendants of Abraham, fled to live in exile in Egypt due to famine. The Egyptians were terrified of the Israelites' expansion, so they enslaved them. The Israelites could not bear the torture and prayed to God. God heard their prayers and decided to lead the Israelites out of Egypt. The Israelites finally departed from Egypt under God's guidance. Stand still and see the salvation of Jehovah. Lift you up your rod and stretch out your hand over the sea and divide it. आपुरबायन या व्हिडिओचेर तुम्ही नदर लायला. आपुरबायन हो व्हिडिओ तुम्ही पळयला. कसे देव आपल्या पोरचेक राखून वडच्या खातीर सगळो दर्योस उक्तो करता जाला तसो देव आज आमच्या मुखल्यान वचनागी. त्या खातीर इसाया प्रवादी 22:5 वळ 2 आणि 3 म्हणटानगी हांव तुमचो देव तुमच्या मुखल्यान वेतालो. म्हज्या मोगाचेनो जेन्ना फारावेचे सैन्य परतून नाश करीचे म्हणून तांकां पाटी पडल्या वेळार देवान सगळ्या त्या सैन्याक नाश करणं इस्रायल पोरचेक मात्र जैत लाभोवनागी. त्या खातीर उतार म्हणटाना की इसाया प्रवादी पुस्तकांत 54:17 म्हणटा की तुज्या विरुद्ध खंयची सकत वापरूंक कोणाचें जावचें ना. कित्याक जफानिया 3:17 तुजो रसलो तुजो देव तुज्या मदें आसता आसतना कोणेय तुका हात लावंक जावचें ना. कोणेय तुका हात लावंक जावचें ना. ह्या पातळीर आयच्या दिसा आमचे हात आमी उक्ते दवरया, दोळे आमचे धांपया आनी ह्या गायनान भाग घेवन मागच्या वेळा समेची सकत आमच्या जण एकल्यांच्या जिवितांत देव नेवच्या खातीर जण एकली ह्या वेळा मागया. म्हज्या मोगाचेनो समेची कृपा समेची पदवी आमची जिवितां वाळून येवंदी म्हणून ह्या वेळार आमी मागया. वेळार काय सतय जाता जाल्यार आमचे दोळे धांपया. समेची सकत ह्या वेळा आमच्या जिवितां वाळून येवंदी. ह्या वेळा रक्तान आमकां नितळ कर. कोण आयसीयूंत आसा, व्हेंटिलेटर आसा,
मरणाच्या तळीर आसा, लास्ट स्टेज आसा, भुरग्यांची एग्जाम आसा, आज इंटरव्यू आसा, आज विजा येता म्हण वेट करन आसा, रिपोर्ट येता म्हण वेट करन आसा. जेजू चासून नावा तुझी वाटो होगती जावं दी. सगळे अडकळता, अडचणीता, बांदडता, बांदकडीता, काळोखाच्या अंधकाराच्या पदवेता जेजू नासरताच्या नावान तुमकां सुटका आनी सडवान प्राप्त जावं दी. आज कोर्ट केस आसा गी एक्सोडस 14:14 देव तुज्या खातीर फायट करतल्या वेळा, तुज्या कोर्ट केसीन तुका जैत लाभतल्या वेळा, सगळ्या सांगळातां सुटका मेळटल्या वेळा. हालेलुया, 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 हालेलुया. पवित्र आत्म्या देवाने, सर्गीच्या आत्म्या आम्हा सर्वांच्या देवाने जाणवायन आमकां बोर, जाणवायन आमकां बोर, जाणवायन आमकां बोर, जाणवायन आमकां बोर, जाणवायन, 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 जाणवायन आमकां भर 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 पवित्र आत्म्याच्या दिसा दैवी सत्तेच्या आत्म्या देवाने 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 आवळा. पवित्र आत्म्या देवाने आमकां सुटसुटीत कर, आमची आळसाय पयस कर, आमची आळसाय पयस कर, सगळं त्यंते सवतन आमकां राखून वर देवाने. सम्या जेजू, सम्या जेजू, हो सकाळीचो वेळ तुझ्या हातान आमी दिता. आमकां सुटसुटीत कर, आळसायेतान सुटका लाभय. ह्या सकाळीच्या वेळार तुझ्या भुरग्यांक हांव तुझ्या हातान दिता. तुझ्या रक्तान आमच्या भुरग्यांक धुवन नितळ कर, आमच्या भुरग्यांक धुवन नितळ कर. वायटांतल्यान आमकां निवार, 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 वायटांतल्यान आमकां निवार. हालेलुया, हालेलुया. मोगाचेनो ब्रेस्तव सुदीस जण एकल्याचो संतोष भरीत आशिर्वादाचो बेसवचो दीस जण एकला जावं दी. तुम्ही भिया नाका, कावचे नाका, देव तुमच्या पक्षान आसा. आज दनपारां 2:45 तावन 4 o'clock म्हणजे सुटकेचे विशेष आराधन भाग घेया आनी समीचे सगळं अनुभव करा. हे व्हिडिओ तुम्ही वापरवेन पळयलात, तुम्ही तशेंच आयच्या मागण्या तुम्ही भाग घेतला. ही लिंक एकामेका तुमच्या इश्टांक, फ्रेंड्सांक, कोणाक म्हणी धाडा. तांचो भावार्थ घट जावन हर एक दीस आमी भावार्थान जियोवची जावया. मोगाचे न्हू विशेष अनाउन्समेंटींग जावन आसा. आज ब्रेस्ता सांजे 7 ते 9:15 डेलिव्हरन्स आनी सुटकेचे आराधन आनी मागणे. आनी तशेंच होली रोजरी चर्च आलंकार मुडबिद्रे, परतूर म्हणटा होली रोजरी चर्च आलंकार मुडबिद्रे. सकाळी दनपार आमच्या मागण्यान भाग घेतला. सगळ्या विवर्सांनू त्या सुवाते तुम्ही आसात जाल्यार हे 3 दीस येया आनी वर्ती सुटका आनी सडवण आमी अनुभव करया येवकरिस्तांतल्या जेजूची. हे 3 दीस आमी सांगात मागता आसतना वर्ती सकत आमी अनुभव करूये. तशेंच दीस जावन आसा डेट 4, 5, 6 मार्च 4, 5, 6 तारीखेर म्हळ्यार कर सीन्सच्या बुधवारचो पयलो दीस, तायरेचो सीन्सचो बुधवार, मागीर ब्रेस्तार जावन आसा सांजे 4 ते 8 वरां पर्यंत. अर्गावाकडे मिसेचे बलिदान, पवित्र आराधन, सुटके खातीर विशेष मागणे येया जण एकले. तशेंच म्हज्या मोगाचें हांव आनी फादर सिरील लोबो, फादर मेल्विन त्या सुवातेर आमी तेका जाण आसतले. सेंट सेबेस्टियन चर्च पेरमानोरू एक ह्यूज ओपन कन्वेन्शन जावन आसा. ओपन कन्वेन्शन हे 3 दिसा डेलिव्हरन्स सुटके खातीर मागणे आसा. 7, 8, 9 ओपन ग्राउंडार ओपन कन्वेन्शन. म्हज्या मोग सांजे 4 ते 8 वरां पर्यंत हांव प्रत्येक फादर सिप्रियान तशेंच फादर बाजील वास त्या सुवातेर आमी आसतले. एंटायर टीम आसता. सुकय नाकात, येया व्हडा संख्यान आनी सुमीची सकत आमी जण एकली अनुभव करया. आनी एनाउन्स करना आसा म्हज्या मोगाचें न्हू हे वर्स, हे बरोवरचें वर्स यात्रेक पैणात तुम्ही भाग घेवन आसात. आमचो एक ग्रुप एनाउन्स केला 2 दिसां भितर पॅक जावन आसलो. ते कोणाक दुसऱ्या ग्रुपान जॉयन जावंक जाय
हे जावन आसा ग्रुपाची डेट मे 15 तारीखेर काल हांवें सांजेर इल्ले अनाउन्समेंट रॉंग करना आसा मे 15 तारीखेतावन मे 20 आनी 6 तारीख पर्यंत मे 15 तावन मे 26 ह्या जग कुमसाराक त्या सुवातेर त्या ग्रुपांत आसतले आत्मीक पॉयंट बऱ्या रितीर आमी करून व्हरूंक ते आमकां आदार दिताले. तुमकां कोणा येवंक जाय ह्या वॉट्सअप नंबराचेर तुमी कॉन्टॅक्ट करात 9082662636 आमचे डिवायन मिनिस्ट्रीचे थोडे मेंबर्स तांतू आसतले तुमकां आदार दिला मागण्यांत आनी खरेंच तो जेजू आमकां आणखी आत्मिकान भरून दी. आमेन. पराच्या टेस्टिमनी आमी आयकुया. प्रेज द लॉर्ड. लॉरेंट गोन्साल्वीस म्हणलो एकलो भाव देवान ताच्या जिवितान केल्ल्या बरेपणा खातीर साक्ष दिवंक कशी व्हरता. तो म्हणटा म्हजें अँकल बोन फ्रॅक्चर जाल्लेलें आनी ताका ऑपरेशन करीजे म्हण डॉक्टरांनी सांगलें. ऑपरेशन सक्सेसफूल जावचे खातीर हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशन बरोवन घालें आनी तांणी दिल्ली देवाची उतरां हांव कळनासतना उसारून मागतलो. देवाचे कृपेन आतां ऑपरेशन बऱ्या तरेन जावन म्हजे पांय गूण केल्ले खातीर धन्यदेवाक हांव काळजांतावन अर्गां दितां. आयजाया चॅप्टर 49 वर्स 15. एक स्त्री आपल्या दुधाच्या बाळाक विसरत गाय, आपल्या कुसव्याच्या भुरग्याची ती दया करची ना गाय, पूण ती पर्यंत विसरत जाल्यार हांव तुका विसरचो ना. विणा म्हणली एकली भयण मुंबय थावन देवान तिच्या जिवितान केल्ल्या बरेपणा खातीर साक्ष दिवंक कशी व्हरता. ती म्हणटा म्हजे पांय सुजिल्ले आनी कितले वखदां केल्यार ती सूज उणें जायनासतली. त्या वेळार हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशनां बरोवन घालें. सकाळीं दनपरां आनी सांजेर युट्यूबरांच्या मागण्यांत हांव कळनासतना भाग घेवन जेजून म्हाका गूण करचे खातीर हांवें मागलें. देवान म्हजें मागणें आयकलें. आतां म्हज्या पांयांची सूज कंप्लिटली रावला आनी दूख सगळें गेलां देखून धन्यदेवाक हांव काळजांतावन अर्गां दितां. साम चॅप्टर 50 वर्स 15. आकांताच्या दिसा म्हाका उलो मार, तेन्ना हांव तुका निवारतलो आनी तूं म्हाका मान दितलोय. शल्वीरा मतायस म्हणली एकली भयण UK थावन देवान तिच्या जिवितान केल्ल्या बरेपणा खातीर साक्ष दिवंक कशी व्हरता. ती म्हणटा हांव UK मास्टर्स करूंक म्हूण आयिल्ली आनी हांगासर आयिल्ल्या वेळार म्हाका जायते त्रास जाले आनी कश्ट जाले, पूण देवाच्या कृपेन ह्या सगळ्या कश्टांचेर हांवें जैत वेलें आनी म्हजें मास्टर्स हांवें कंप्लीट केलें. ताजे उपरांत एक बरें काम मेळ्ळें जें म्हण हांव मागतलें आनी डिवायन मर्सी पंगडाक हांवें पिटिशनां बरोवन घाल्लें आनी दनपरच्या 3 ते 4 वरां म्हणसर चलच्या पवित्र सक्रामेंताच्या आराधनांत हांवें कळनासतना मागलें. देवान म्हजें मागणें आयकलें आनी हांवें चिंतलेचें की चड बरें काम देवान म्हाका ह्या UKन फोव केलें देखून धन्यदेवाक हांव काळजांतावन अर्गां दितां. जेरमाया चॅप्टर 33 वर्स 3. म्हाका उलो मार आनी हांव तुका आयकतलो, तुका कळीत ना ते वर्ते गूट हांव तुका सांगतलो. कोल्हापूर तावन एक भयण देवान तिच्या भावाच्या जिवितान केल्ल्या बरेपणा खातीर साक्ष दिवंक कशी व्हरता. ती म्हणटा म्हज्या भावाच्या काजाराक जायत्यो अडखळी आयल्यो. त्या वेळार हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशनां बरोवन घालें आनी युट्यूबार प्रचार जावचे सकाळींचे दनपाराचे आनी सांजेच्या मागण्यार हांव कळनासतना भाग घेवन म्हज्या भावाचे काजार बऱ्या तरेन जावचे खातीर मागतलें. देवान म्हजें मागणें आयकलें आनी म्हज्या भावाचे काजार आमी चिंतलेचें की चड बऱ्या तरेन जालें देखून हांव धन्यदेवाक काळजांतावन अर्गां दितां. आयजाया चॅप्टर 54 वर्स 10. पर्वत आपले स्थान सोडून वेतीत आनी दोंगर हालूंक लागतीत, पूण म्हजो विश्वासी मोग तुका केदींच सोडचो ना, म्हजो शांतीचो कादार केदींच हालचो ना, अशें म्हणटा तुजी दया करता तो सर्वेस्पर.